Kavle Tourist Complex has turned into a haunted house. If government get the complex that has been ignored by the tourism department for last 10 years in some semblance of shape, it can be a good tourist spot. If government thinks it's not possible, then the project should be handed over to Panchayat. It can be converted into a garbage treatment plant or a parking place. In Kavle, one can see two things: Shantadurga temple in Kavle and the haunted house of the tourism department. Then Deputy Chief Minister Wilfred Disa and then Marka MLA Shripad Naik had inaugurated the complex on 19 December 1997. It was used for 10 years, but after that, no one gave attention to it. Before any untoward incident take place, tourism department should take cognizance of it. Kavle Sarpanch Rajesh Kavlekar has demanded. 10 ते 12 वर्सां ते टुरिजम बंद आसा आणि आम्ही पंचायतींतल्यान सातत्यान ताका कॉरस्पॉन्डंट करीत आसा. थंय तो एक सादे भाशेन उलोवपा म्हणजे भूतबंगला जालो आसा. भूतबंगला म्हणपाक हरकत ना. हेजें कारण कित्याक थंय रातचे ज्यो गजाली घडटा तुमी मुद्दम वचून पळोवचें. जे डॉक्युमेंटरी आसा पळय भितरली जावं बाकीचें, थंय तुमकां कितल्योश्योच सोऱ्याच्यो बाटल्यो मेळटल्यो जावं अन्य कितें तरी मेळटलें. थंय कोणाचें सद्या लक्ष ना. पंचायत ट्राय करता जेन्ना ती टुरिजमाची प्रॉपर्टी आसल्या कारणान आमकां डायरेक्ट इन्वॉल्वूय जावपाक मेळना भितर. पूण थंय कितें तरी जातलें. वेगळे वेगळे जाग्यार टुरिजमाचें आज कामां चल्ल्या आनी हें शांतादुर्गा देवस्थान हें वर्ल्ड फेमस देवस्थान आनी गव्हर्मेंट हांगा कित्याक लक्ष घालना हें म्हाका कळना. हें गव्हर्मेंटान लक्ष घालून तें टुरिजम परत एकदां तरी तेंच्यांनी वेवस्थीत करचें, नाल्यार पंचायतीच्या ताब्यान दिवचें, जेणे करून आमकां हांगा कचऱ्याची समस्या आसा. आमच्या ताब्यान जर तें दिलें जाल्यार आमी थंय मिनी प्लांट करपाक आमी शकता. बरो बेस्ट बरो म्हणजे बऱ्यांतलो बरो प्रोजेक्ट येवपाक शकता आनी गव्हर्मेंटान जर टुरिजमाचो तो बरो प्रोजेक्ट केलो जाल्यार बरो चलपाकूय शकता थंय. Krishna Naik for Goa 365 from Kavle.